तरी एक बायल मनीस येयल्ली ती पयली स्टेशनार, कोण तरी समीराक ती सोदताली, समीर म्हणून कोण ड्रायव्हर आसा ताका सोदताली. तेजो दिसता फोन तो उखलनासलो म्हणून ती पुलीस स्टेशनार येयली. पुलीस स्टेशनार येयल्या उपरांत तिणी आपल्याक हो मिसींग आसा आपलो तो घोव म्हणून सांगता. खरं म्हणल्यार तो जो घोव का न्हू तें वेरीफाय अजून जावना. तिका 18 वर्सांचो एक चेडो आसा खंय आनी ती तिजो घोव पयलीचो घोव सोडला आनी हो दुसरो घोव. आनी आतां म्हाका सांगता कोण तरी समीराक सोदता म्हणून हांगा येयली. PSI न आमच्या ताका फोन लायलो जाल्यार PSIचो फोन उखल्लो तेणें. तेणें ताका सांगलें आपूण भाडें घेवन गेला, आपूण येतलो म्हूण सांगलें. मागीर ती परत आपूण आसा तशी गेली. ती रातची 11:30 कितें येयली त्या समीराची आनी तिचें कितें बाचाबाची जाली. ह्या रुमान खंय तिणी रूम केल्लो हॉटेलान, त्या हॉटेलान तिणी रूम केलो थंयसर तेजी बाचाबाची जाल्या खबर ना. आनी अशें करून तिणी तेज्या दोगांची झगडी जाल्या कारणान ती येयली. आनी हांगासर ती आपल्या आंगार तिणी डिझल काय पेट्रोल कितें घातलेलें खबर ना, उजो लावन घेतलो. आं तरी बरें पुलिसांनी सगळ्यांनी रोखडें पालयलें म्हणून कितें जावपाचें ना जाल्यार. बेश्टी हांगासर येता तुमचें प्रेम प्रकरण आसा जाल्यार तुमी तुमच्या गांवान मिटया, आमकां गोंयान हांगा कित्याक त्रास करता. कितल्यांक सुमार इन्सिडेंट जालो? रातचे 11:30 सुमारची गजाली. आतां ती बायल कशी? आतां ती मॅडिकलान एडमीट केल्या. रातीच तेंच्यांनी पुलिसांनी व्हरोन तिका एडमीट केल्या. आनी आतां स्टेटमेंट बिटमेंट घेतले. ओके आसा सद्या तरी ती, पण अशें म्हणटा की 75% ती जळ या म्हणून. गरज नासली न्ही. आनी डिझल आंगाक घालप म्हणजे तितून आंगाक सामकें जळटा. तें पालयता म्हटल्यार सुद्दां हें जालें. ती असले तुमच्या प्रेमाक लागून तुमी अशें जीव दिता. आतां इन्क्वायरी चलतली ज्या प्रमाणे जावंक जाय तशें.